कुठ्ठाळच्या मडगांव वचपी येरादारी केळशीच्या वळोवपाचे येवजणेक एक आडखळ तयार जाल्या. केळशीच्या ग्रामसभेन सरकाराच्या ह्या प्रस्तावाक विरोध करून तशे तरेचो थाराव केळशी पंचायतीन घेतला. केळशी गांवातले भितरले रस्ते खूब अरुंद आसात, ताका लागून थळाव्या लोकांक खूब त्रास जातालो अशें केळशीच्यो सरपंच मारिया सावस हांणी म्हळां. तशेंच केळशी खाडयेन मरिना हाडपाची येवजण आसल्यार ताकाय विरोध करून पंचायतीन थाराव घेतला. हांगा मरिना प्रकल्प आयलो जाल्यार ताचो हांगाचे जैव विविधतायेचेर वायट परिणाम जातलो अशें ग्रामसभा वांगडी लोपिना शावियर हांणी म्हळां. ट्रॅफीक डायवर्शन आसा, लोक उपस करता, कित्याक आमचे रोडूय नेरो आसा आनी कालवट बीन आसा, ते सारके बरें ना, ते सारकी परिस्थिती सारकी बॅड कंडिशन आसा. ताका लागून मारिना लागून आयज आमी डिस्कशन केले, कित्याक जी पळय सांकवाल बी आसा ती ते बियेंतल्यान सगळे जे पळय रिवर आसा ती आमकांय लागता केलोसी गांवांत. जे पळय जितलें तुवें पोल्युशन जातलें तितलेंच आमच्या गांवांक लागतलें आनी आमची जी पळय बायोडायवर्सिटी आसा आनी आमचें नुस्तें आसतलें तें ताका अफेक्ट जातलें. सो म्हणून आमी हे मारिनाचेर स्ट्रोंगली ओपोज करतात आनी आमी तो मारिना प्रोजेक्ट स्क्रॅप करूंक मागतात आनी आयज आमी हे ग्रामसभेन रेजुल्युशन पास केला. आतां ऑलरेडी ताचो रिपोर्ट आमचे जी एस बी बी म्हणल्यार गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डान ताका ऑलरेडी रिपोर्ट दिल्लो आसा आनी ते रिपोर्ट इतलो दिल्लो आसतनाय हे आतां परतून हाडून सोदता आनी ती बे जावन आसा फकत जे सुवातेर ह्यो मेंद्यो मेळटात, मेंद्यो म्हणल्यार विंडो असो पेन. सो ते आनी खंयसरूच मेळना. सो म्हणटच ही असली बायोडायवर्सिटी, त्या भायर थिंगा आनीक दुसरे बायोडायवर्सिटी आसा ती सगळी अफेक्ट जातली, ताका लागून आमी हे टोटली ओपोज करता आनी तो स्क्रॅप करूंक मागता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.